मिसाची भेट सुरू करताना सुरुवातीक गायन गाऊया ये 21 पेज 10 ये 21. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्यांची नवी आमेन. सोरीस्फोर तुमचे सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रतीच्या बाबुणांनो, ज्या ज्या वेळार संवसाराचेर पिडा आयली, झुजां मोडां आयली, त्या त्या वेळार पाप साहेबान किरीत भाशेन सायबीण मांयक उलो मारून तें पयस केलें. ज्या मनशाक सायबीण मांयची भोक्ती आसा, सायबीण मांय त्या मनशांक सांडिना. तर भिरांकूळ पिडा जी आयिल्ली आसा संवसाराचेर, आमी सायबीण मांयक फुडें घालून आज किरीत पेरपेस्को सायबीण मांयक भेटयल्लो दीस. आज संवसारभर हें नव्यान करतना सायबीण मांय आपलो पांय धरून हे पिडेचेर इनोपयत कर म्हूण सायबीण मांयक लागीं मागुया ह्या मिसाच्या बलिदानांत. हांव पातकी सौर पोदेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो गुन्या उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओम जो अपराध, ओम जो अपराध, ओम जो व्हड अपराध. हे बसत बागेवन सदांच सांकवार मरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण स्वरूपदेदात देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. आमी दोगूय यादनीक इंतेसां पासत मागता. बोंपाड साबीण मांयच्या मनांक मीस भिडयता अवरिका लोबो. बरी भलायकी मागून मीस भिडयता रॉबर्ट जुझे क्वाद्रूस.
आज बर्थडे जावन आसा एंटनी फेर्नांदीस. सोंपलेल्या जॉन आल्मेदाच्या आत्म्यांक तशेंच सोंपलेल्या मिनीन जॉन रॉड्रिगीसाच्या आत्म्यांक आमी मागुया. मोगाळ बापा, पडलेलो संवसार तुज्या पुताच्या कालतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय. पातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडलें. तशें सास्तांचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. ओझायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोर्बेस्पोर अशें उलयता. इस्रायल जावंक पावलोलो एक तोकतोकीत दाखवाल आनी ती खूब फळां दिताली. जितली ओदीक तिची फळां वाडटालीं तितल्यो ओदीक इस्रायल वेदी बांदतालो. जितलो ओदीक ताचो देस ग्रेस जातालो तितले ओदीक इस्रायल पवित्र फातर न्हेटोवन दवरतालो. दोशी ओडोन वेता तसलें काळीज ताचें. देखून आतां तांणी हाचें फारीकपण दिवचें पडटलें. सोर्बेस्पोर ताच्यो विधी मोडटलो आनी ताच्या पवित्र फातरांचेर निसंतोन कोत्तलो. तेन्ना ती मोडटली. आमकां राजाना, कित्याक सोर्बेस्पोराची भिरांत आमी दवरूंक ना. पूण राजाच्यान आमचे पासत कितें करूंक जाता? सामारियेक आपली मोजोरी मेळ्ळी. ताचो राजा उदकाचेर उफेतल्या फेण्या सारको. मुर्ती पुजेच्या दोंगराचें निसंतोन जातलें. तेंच तें इस्रायलाचें पातक. तांच्या वेदींचेर कांटे कुटे किर्लोतले. तेन्ना पर्वतांक ती म्हणटली, आमकां लिपयात, आनी दोंगरांक आमचेर पडात. तुमकां प्रमाणीकपण भोंवपात आनी बोलेपणाचें पीक काडात. तुमची पाड जाल्ली जमीन कामायज करात. हो वेळ सोर्बेस्पोराक सोदूंक वचपाचो वेळ, आनी मागीर तो तुमचेर तारुणाचो पावस घालतलो. देवाचें उतर हें. देवाचें उतर आमच्या कानार सादलां. ताका आमचो जबाब हे परी. सोर्बेस्पोराचें मुखामोल दीस रात सोदीत रावात. सोगलीं म्हणुया. सोर्बेस्पोराचें मुखामोल दीस रात सोदीत रावात. ताका तुमी गितां गायात. किन्नोऱ्यांचेर ताची स्तुती करात. ताच्या ओचोऱ्यांची सोगले कडेन किर्ती गायात. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगात. सोर्बेस्पोराक सोदतात तीं काळजां संतोश बरीत जावं. म्हणुया. सोर्बेस्पोराचें मुखामोल दीस रात सोदीत रावात. सोर्बेस्पोराचेर आनी ताचे पोदवेचेर तुमचें मोन दवरात. दीस रात ताचें मुखामोल सोदीत रावात. ताणें केल्ल्या ओचोऱ्यां विस्मिताचो, ताच्या तोंडांतल्यान निवाड्याचो उगडास दवरात. म्हणुया. सोर्बेस्पोराचें मुखामोल दीस रात सोदीत रावात. ताच्या चाकरा आब्रामाच्या पुता धुवानू, ताणें विचून काडलोल्या जाकोबाच्या भुरग्यानू. तोच सोर्बेस्पोर आमचो देव. शेकान शेक प्रितुमेचेर ताची पोदवी चलता. म्हणुया. सोर्बेस्पोराचें मुखामोल दीस रात सोदीत रावात. सोगलीं उबी रावया. देवाचें राज लागीं पावला. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. Sorbesporak, Zoy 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 Sorbes
सोरेस्पोर तुमचे सव्वे असो. जय सव्य असो. माथेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. आपल्या 12 शिसांक आपोवन हाडून जेजू तांकां मेडे आत्म्यांचेर अधिकार दिलो आनी मेडे आत्मे काडूंक आनी सगळ्या जिन्साचो पिडा रोग बरो करूंक तांकां पदवी दिली. 12 दोरदांची नांवां ही. पयलो पेद्रू म्हणटा तो सिमांव, ताचो भाव आंद्रे, झेबेदाचो पूत जाकोब आनी ताचो भाव जुआंव, फिलीप आनी बर्तोलोमेव, तोमास आनी 2 वसूलदार मातेव, आल्फियाचो पूत जाकोब आनी तादेव, उर्बेवन सिमांव आनी ताचो घात घेतलो तो जुदस इस्कारियोत. ह्या 12 जाणांक जेजून असो उपदेश दिवन धाडले, अंदबारद्यांच्या गांवांनी वचून नाकात आनी सामारकारांच्या नोकरांनी भितर सरूं नाकात, पूण अदीक करून इस्रायलाच्या घराण्यांच्या सांडलेल्या मेंढऱ्यां सरशें वचात आनी वचून सुर्गीचें राज लागीं पावलां अशें परगट करात. जेजू क्रिस्ताची शिव वर्तमानी. वखानी तुका क्रिस्ता. प्रतीच्या भावण्यांनो, आमी संवसाराचो इतिहास पळयता. एक शेकड्यान म्हणलेले भाशेन तरेक तरेक पिडा येवन आजारांनी लोक मेलो. बागेंत लुईस द गोंजाका हो जेजुईत सिमनारिस्ट शिकतना रोमा शारांत थंय पिडा आयली. आजारान लोक मरतालो तेन्ना ही पाद्री सिमनारिस्ट फोंड काडून तांची मरणां पुरताले. देवाचेर पातयेवन तांणी सेवा केली. लुईस द गोंजाका व्हडली रॉयल फॅमिलींतलो पूत, पूण पाद्री आनी सिमनारिस्तां बरोबर हें पेद्याचें काम केलें. लॉजेन आसतना एपिडीक भियेन आसतना तांणी आजारांनी मोडी पुरली. आज तो भाग्यून लुईस द गोंजाका जालो यूथ पेट्रन युरोपाचो तरणाट्यांचो. पावसाहेबान ताका पेट्रन सेंट म्हूण डिक्लेअर केलो. जेन्ना एड्स पिडा आयली, मादर तेरेजा पयली माद्र संवसारान एड्स लोक जो भियेतालो मरताले तांकां आसरो दिलो. जिची घरां आसलीं जायते कडेन संवसारान तिणें दार उगडलीं आपल्या हॉस्पिटलांची. आज ती भाग्योन जाली. जो जेजून दिल्लो मांदामेंत आमी पळयता आमच्या भाग्योंतांनी पाळलो. भाग्यो जुजेवास कॅन्डी शारांत आसतना उसलीच उस्काची पिडा येवन जायतो लोक मरोंक लागलो. आनी 5 जुजेवास ही जायते फोंड काडून लोकांक पुरतालो, आपली इगुर्जेन आसरो दितालो. ताच्या शेजाऱ्याक बुड्डिस्ट व्हडली मॉनेस्ट्री आसली. ताचें धाकटुलें घर तें, धाकटुलें कॉपेल तें. जुजेवाजाक धांडावपाक हो बुड्डिस्ट बोटमाम आसलो. ताणें जायते प्रयत्न केले, रातीचे फातर मारताले. पूण जेन्ना पिडा आयली हे सगळे बोटमाम पडोन गेले. मुख्य बोट आसलो ताका सोडलो. थंय जागतालो, मुत्तालो, उंगतालो. बाकी जुजेबाजान वचून ताका उबारून हाडून उदक न्हावून आपल्या बेडाचेर घालून ताची सेवा केली आनी ताका बरो केलो. ताणें वायट केलें म्हूण जुजेबाजान वायट करूंक ना, बरें केलें. आज तो भाग्योंत. बाबण्यानो, ह्या काळार जेन्ना आमी पळयता ही पिडा आख्ख्या संवसाराक एटॅक केल्या, लाखांनी लोक मेलो आनी मरत आसा. आमचे लागीं हात्यार म्हणटा तें मागणी, सायबीण मायचें देवोसांव. ज्या ज्या काळार असले पिडेच्या वेळार लोकांन सायबीण मायेक उलो मारलो. आमच्याच रायगांवचो इतिहास सांगता, जेन्ना तेन्ना लोक मरतालो, जायते आमच्या शाश्टीच्या गांवांनी सांसेबास्तांक हाडून दवरलो
ताची मज वाडून दवरल्यो आनी पिडा ना जाली. आमच्या रायच्या पुर्वजांनी वाड्या वाड्यांनी कोपेलां बांदली सायबीण माईंच्या मानांक आनी पिडा ना जाली. तर आज सायबीण माईक भेटयलो दीस हो बुधवार आमी मानयतना तिका फुडें घालून मागुया, सायबीण माई हे भिरांकूळ पिडेचेर तुजो पांय दवर माडूय आनी लोकांक साल्वार कर म्हूण हे मिसान ल्हानविकायेन सायबीण माई लागीं मागुया. दानंतोयरीचे वेल्यार गायन घेवया C38 पेज 44 C38. म्हज्या बाबूण्यांनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोरबुदेदार देवा बापा मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेक आमच्या लागीं शुभेच्छा दावाक सर्वेस्वर मानून घेवं. सोरेस्वरा तुका लो मारतली तुजे पवित्र सभेच्या देण्याचेर तुजे दयाळ दिश्ट घाल आनी आमची पवित्रताय वाडूंक ती बदलून आमच्या आत्म्याचें पोसवण करून दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सोरेस्पोर तुमचे सोवी आसूं, तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराताय उबारता. सोरेस्पर आमच्या देवाक दीन वसूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सोरेस्परा पवित्र बापा सोरबोदेदारा आनी सासनांच्या देवा सोर काले सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दीन वसूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमता, जिव्या बार्थान ताचें पुनर्जन्मपण परगट्टा. तीर बरवशान ताचे मोहिमे देण्याक उद्रेकता. दिगुणातां देवदूतां आनी भक्तां संगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मुडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी कयात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणीं काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनांतलें पियात, ही म्हजी रोगताची काल्स, नवे आनी सासणी कोर्राचें रगत, पातकांचें भक्षणी मेलच्याक, तुमचे बसत आनी समेज मनशां बसत तें वारवतलीं, हें म्हज्या उगडसाक करात. भावार्थाचो गुड परगोटुया. सुम्याचे सूप आमी वाहून खाता आनी एकाचेतले पियेता. तितलेच भावे तूं वैभवान येसू, आमी तुजें मरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंड आनी सोणीची काल्स तुका समोर भिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेले आमी समजतांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आख्खे प्रितमेचेर बेस्तालोलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेन बाबा, फिलिप तेरे आमच्या गवडी बाबा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनरुज्जीवनपणाचो बरवसो दरम्यान जुआंव आल्मेडा आनी मिनिनो जॉन रॉड्रिगीस तांकां तुजे श्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजें परचोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची ह्या मिसाच्या बलिदानांत काळजा मनान जी कोण भाग घेतात तांची मदीं करून आज आपलो वाडदीस समोर उरतल्या एंटनी फेर्नांडीस, बॉबार्ड सायबिणीच्या मानाक एम्बीस भेटतल्या औरिका लोबो, बरी भलायकी आवडतल्या जुसे क्वाद्रुस हांची दया कर. आंकवार बरी देवाची माई सांगादी तिचो बोती भाग्योन जुसे भाग्योन धर्म दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात ते सगल्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान स्वरूप देदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक. आमेन. आमच्या संडाराची आज्ञा मनान धरून सगळीं बरोबर म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां तळ्ळेन पडून दिवं नाका. वायटांतली आमकां निवार. सोरेस्परा सोर वायटांतले आमकां निवार, दया करून जितां सोसकाय आमकां दी. सोरिंगचे सुखाक आनी आमच्या संडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरवशान मोतरेकतांव तर आमकां जुदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय, सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तें तुज्या दोरदुतांक म्हणली, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुज्या पयसेच्या बार्देचे दिश्ट घाल आनी तुजी कोशन तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. खुशालकायेन एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप कटती शेळीच्या जेवणाक आपल्यान ती सुभागी सुम्यात वे म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना पूण जेवतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. जेसूक आमच्या काळजान घेतना गायन गावया D22 पेज 59 D22. आत्मीक कुमयां खातीर मागणे. मोगाळा जेसू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. हे घडये तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका विंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवटतां. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थुया. बापा, येद्या व्हडत्या देणेनी तुवें आमकां भरल्यान सासच्या जिताची देणी आमकां सदां मेळूं आनी आमी तुका निरंतरी वाखाणू हें आमी मागता तुजे पुता जेसूचे नवी. सोरेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पोदेदार देव बाप पुत्र पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून वचून यात ही पिडा नपयत जावंक साबीण माय लागीं मागूंक तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. स्वतःदाराचे माये तुझ्या भुरग्यापासत विनंती कर. शाश्वतदाराचे माये
तुझ्या भुरग्यांपासत विनंती कर सासवदाराचे माये तुझ्या भुरग्यांपासत विनंती कर भोवभाग्यवंती आनी गोथावी नाकवारी आनी आमची माय मरी तूं आमचो सासवो दादार तूं आमचो आसरो आनी तूं आमचे बरवसो आयज आमी तुका मेळूंक म्हूण आयल्या तुजे मोसोतीन देवान आमकां जोडून दिल्ल्या स्वर्गुपकारां खातीर आमी आर्गां दिता आनी हो आमचो मोग दाखोवच्याक पेल्याचो मोग आनी ताची सेवा करतल्या म्हूण भास दिता सासवो दादाराची माय देवा लागीं मागून आमी एक बरें जिवीत जिवंक हे उपकार मेळून घे सगल्या आमच्या काळजान सगल्या आमच्या बोळान आनी सगल्या आमच्या मनान एका खऱ्या देवाचो मोग करूं आनी ताकाच नमस्कार करूं जेजूची आज्ञा पाळून ताणें आमचो मोग केला तसोच आमी आमच्या पेल्याचो करूं सगल्या ताळण्यांचेर आनी सोर वायटाचेर सयत व्हरूंक आनी ह्या संवसारांत एक बरें जिवीत जिवंक एक दीस सास्ताच्या सुखाक पावूंक सासवोत आदाराची माय आमचे पासत विनोदी कर सोमयांचे दो क्रिस्ता तुजे माय मोरयेच्या एका सुत्रान गालिल्याच्या काना नोगरान उदक आसलें तें तुवें दाका सोऱ्यान बदललें आमचे सासवोत आदाराची माय मान दिवंक आज आमी हांगा एकठांय जाल्या आमची मागणी आयक आनी आमचे दिनवास ओपून घे सासवोत आदाराचे माये आमी तुका उलो मारता तूं सर्गीच्या बापाक मानवली आनी मनीस जालेल्या ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन तुका भाग मेळ्ळें पवित्र आत्म्याचे शक्तीन तूं नोंद जेजूची पूण पवित्र सभेची आवय तूं आमची आवय आनी आस्कारीन आमचे मागणे बापाक मानवता तसलें करूंक आमकां तुजो आदार दी न्हूच आमी ओंटांनी केलोलें मागणें पूण आमचे आख्खें जिवीत एक तामो नासलेलें मागणें करूंक तुजो सासवोट आदार आमकां मेळून दी सासवोत आदाराचे मायचे मजतीन आमच्यो गरजो आमी सोमया मुखार घालुया आमचो जबाब मारये आमचे माये वरवीं आयक आमकां सुमया सगल्या आमच्या काळजान एका देवाचो आमी मोग करूंक आनी सगल्या आमच्या बोडान ताका नमस्कार करूंक आमकां आदार दी म्हूण आमी मागता मारये आमचे माये वरवीं आयक आमकां सुमया आपल्या जिवितान मारिया सदांच देवाची कुशीक राजी जाली आमच्या जिवितान देवाची कुशी प्रमाणे जिवंक आमकां शिकय म्हूण आमी मागता मारये आमचे माये वरवीं आयक आमकां सुमया 3 म्हयने आपली मावशी भयणी एलिझाबेथीची मारयेन सेवा केली आमच्या बाबा भयणीची खेरीत भाशेन गोरजेक सांबाळल्या आनी आपणाक आदार दिवंक कोण नासल्यांची मोगान सेवा करूंक शिकय म्हूण आमी मागता मारये आमचे माये वरवीं आयक आमकां सुमया विघ्नां कोश्ट आनी दुखी गोदी आमकां निराश शिकयतात असल्या वेळार एका देवाचेर आमचो भावार्थ गोट करूंक देवाक जाय जाल्यार आमच्या कोश्टांतली आमकां सोडय वो आमचे कुरीस आमी मोगान आनी सोंसणिकायेन व्हरूंक आमकां बोल दी म्हूण आमी मागता मारये आमचे माये वरवीं आयक आमकां सुमया हे वेळार आमची खेरीत आनी खासगी मागणी मारयेची विनवणेन आमी ओगेपणान जेजू मुखार दवरुया आमचो जबाब मारये आमचे माये वरवीं आयक आमकां सुमया सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें मारयेक तुजे मायेक आमची माय करून दिली आमी तुजे लागीं मागता आमकां तिचो आदार सोदतल्यांक तुजे सोडवणीचो फोड भोगूं दी आनी आमचे सुर्गीचे मायचे विनवणेन आमची मागणी आयकून घे तुजो जियेता आनी रात चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन मारयेची देख घेवन आमकां केलोल्या उपकारा खातीर सोमयांक आतां दिनवासुया जबाब मारये आमचे माये वरवीं आमची आर्गां भोगून घे सुमया तुज्या मौन आनी पुनो जिवनपणा वरवीं तुवें आमकां एक नवें देवीक जिवीत दिलेल्या खातीर मारये आमचे माये वरवीं आमच्या आर्गां भोगून घे सुमया तुज्या उतरां आनी संस्काराच्या बळान तूं आमकां दिसान दीस पोसताय आनी भावार्थान वाडयताय ते खातीर मारये आमचे माये वरवीं
आमच्यार गांव ओपून घे सुमया ल्हान क्रिस्ती समुदायांनी फिगोजेच्या संस्थांनी आनी दुसऱ्या जिनोस्वार सुयेगांनी तूं आमकां भाऊ भयणीच्या मोगान आनी एकवटान वाडयताय ते खातीर मारियामचे मायोरवी आमच्यार गांव ओपून घे सुमया आमचे गोराबे तुज्या नाजाराच्या गोराब्या सारखे ल्हान पवी सभा करूंक आनी हांगा मागण्याची मोगा सेवेची आनी बोगसोण्याचें जिवीत जिवंक तुवें आदार दिलेल्या खातीर मारियामचे मायोरवी आमच्यार गांव ओपून घे सुमया हांगा आमकां सोण एकल्याक केलोल्या उपकारांचो ओगेपणान उगडास करुया आमकां सोण एकल्याक जिन्सां भासांनी तुवें आशिर्वादान बोलोवल्या खातीर मारियामचे मायोरवी आमच्यार गांव ओपून घे सुमया आमचे सोकले उपकार आनी आमकां दिलेली सोकली देणी मनांत हाडून जेजूच्या उतरांनी बापाक वाखाणुया सगलीं बरोबर आमचे बापा सर्गीच्या म्हजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी गोशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां घोस आनी आमकां दायण्या पडूं नाका वायटांतली आमकां निवार आमच्या पिडिस्तांचो उगडास करुया प्रार्थुया सोम्या जेजू क्रिस्ता कुडीच्या असोक्तायेन कोश्टवतल्या तुज्या सेवकांचेर तुजी दयाळ दिश घाल तुज्या बापाची कोशी जाल्यार तांच्या कोश्टांतली तांकां सोडूय आनी नव्यान भलायकी जोडूंक आपल्या कामाक ती नव्यान लागूंक पूण तुज्या बापाची कोशी वेगळी जाल्यार ताणें आपले कोश्ट बरे भाशेन सोसूंक आनी ह्याच कोश्टा वरवीं आपलें पवित्रपण जोडूंक तांकां पवित्र आत्म्याचें बळ मेळूंक शेवटाचो आशिर्वाद सुर्गीच्या बापान तुमकां रोसल्यात ताणेंच तुमकां राखची आनी सांबाळची सोम्या जेजू क्रिस्तान तुमकां सोडयल्यात तुमच्या दिसाच्या कोश्टांतल्यान ताची सोडवण तुमच्या जिवितान पूर्ण जावची पवित्र आत्मो बुजवणेचो आत्मो तुमच्या जिवितान आनी तुमच्या अडचण्यांनी ताणेंच तुमकां बुजवण आनी बळ दिवचें आनी एक दीस सोकल्यांक सासणाच्या सुखाक पावोवची आनी सूर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमच्या पिडेस्तांचेर आनी तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं गायन गवया T29 पेज 216 T29